तू राव बिगी बाब, आयज तुमचो हो जो प्रोटेस्ट आसा काडपाचें कारण कितें नेमकें? हो प्रोटेस्ट आता थोड्याच लोकांक घेवन काडपाचें म्हणजे कारण तुमकां खबर आहा की इतले त्या फॅमिलीन आपलो भुरगो हो तेंच्या खातीर ना जाल्लो आसा, पण ते जस्टीस मागतात की अशी घटना दुसऱ्यांक जावची न्हय म्हणून प्रत्येक मनीस, प्रत्येक स्टुडंट्स कम्युनिटीचो लोक मागतात. तेन्ना म्हाका दिसता की प्रशासनान हेणी आपली कारवाई सारकी करपाक जाय ती करूंक ना. आनी अशें दिसून येयला की म्हाका दिसता की तेका खंय तरी पुलीस स्टेशनान मारलो गेल्लो तेका म्हाका दिसता ह्युमिलेट केल्लो आहा तेका. त्या खातीर म्हाका दिसता तो येयला आनी एका वरा भितून तेणी आपलो जीव ना केल्लो आसा. आनी पयलीं डावट आसलोच आनी आतां जेन्ना पोस्टमॉर्टम आयला तेन्ना दिसता की तेका तकलेक हांगा खंय म्हणजे हेवी कितें तरी मुको मारलेलो आसा अशें डावट आसा. तेन्ना जी सिस्टम आहा, जे कोण इनवॉल्व आहा तेचेर कारवाई जावची आनी आमी मागला की क्रायम ब्रांचा कडेन हो दिवंक जाय केस ही, आनी फुडें आहा ते तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जावपाक जाय आनी तेच्या फॅमिलीक आनी गोंयकारांक हे जस्टीस जाय म्हणून सगळे जाण भायर येयल्ले आसा. पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कितें सांगता सर? आता न्यूज चॅनलाचेर आयकलां हांवें तर पोस्टमॉर्टम पळोवंक ना, पण तुमच्या न्यूज चॅनलाचेर हाडला की त्या पोस्टमॉर्टमाचेर दिसता की तेच्यात मरच्या पयलीं 2 वरां मरच्या पयलीं तेच्या दोळ्या कडेन हांगा मार बसलेलो आसा म्हणून. आतां हो पोस्टमॉर्टम अशें आयकूंक येयला न्यूजा थ्रू की पोस्टमॉर्टमाकूय तेंच्यांनी चॅलेंज केलें म्हणून. ओके, कळ्ळें? पोस्टमॉर्टमाक चॅलेंज करता पुलीस. जे कारण कितें सर? हां, कारण चॅलेंज करपाचें कारण कितें? कारण कितें काय ते एक्यूज आहात न्हू भितून. चॅलेंज केल्यार तेंच्यांनी जर कांय करूंक ना जाल्यार तेंच्यांनी चॅलेंज करपाक जायनासलें. तर चॅलेंज तेंच्यांनी केल्या म्हणजे हितून सस्पिशियस दिसता की तेका थंयसर कितें तरी ह्युमिलेट केल्लो आसा आनी त्या खातीर ते घरा येयला आनी एका वरा भितून तेणी आपलो जीव ना केल्लो आसा. सो हेची सगळं इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी अशा तरेन म्हाका दिसता आयज ह्या सरकारान ज्या तरेन बंदुकी आनी ज्या बाकीचे क्रायम जाता पळय ते वस्तू इजिली अवेलेबल आहा तेचेर बंदी घालपाक जाय. आतां हो तुमचो जो प्रोटेस्ट आहा हो खंय मेरेन स्टार्ट जाता आनी खंय आमी सोंपता? पुलीस स्टेशनान वयतले. तेजी फॅमिली आहा, तुमी जस्टीस दितले काय ना ते आतां पयलीं विचारतले. हेच्या फुडें ही केस हांगा थांबची ना. जर सारके घेयनात जाल्यार हेच्या फुडें आमी व्हडले मोर्चे हाडून नाकाबंदी करतले. येस.